रीड इंडिया दोना पावला सितादीत दबाजो. प्रुडंटान कोविडाच्या लॉकडावनात 10वी 12वी खातीर केल्ल्या प्रुडंट स्कॉलर्स उपक्रमात वाटेकार शिक्षक मुख्याध्यापकांचो भोवमान. सान जासिंतो जुव्या लागसार व्हाळांत पडली गाडी, 4 जाण गाडयेन अडकले, चौगांकूय जीएमसीत केले शिफ्ट. लोक म्हणटात स्पिडीचेर कंट्रोल जाय. ड्रंक अँड ड्रायव्ह पुराय बंद करचे पडटले, कायदो सुदारचो पडटलो. रातचे एक्सिडंट जावपाची प्रकरणां वाडटा. मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो हुस्को. बार रेस्टॉरंटांचेर निर्बंधाचो विचार. पुलीस आपली ड्युटी करता, रातचे कोणा कोणाक म्हूण आडयतले शक्य ना. लोकांनी स्वताचेर निर्बंध घालूंक जाय. ड्रंक अँड ड्रायव्हाचेर येरादारी मंत्री माविन उलयलो. स्मृतीचे धुवेचे कथीत बार कॅफे अँथनी दी गामाचे घरकान्नीचे प्रतिवादी आदोगाद म्हणटा इराणीचो संबंदूच ना. इराणीचो दिल्ली कोर्टात मानहानीचो दावो. काँग्रेस फुडाऱ्यांक समन्स. नवे राष्ट्रपतीचो दर एकल्याक अभिमान, मात दर खेपे ऊट सूट वता वता थंय पयली आदिवासी राष्ट्रपती म्हणून उल्लेख करप बरोबर न्ही. ज्ञानपीठ भाई मावजो उलयलो. अयोध्येत राम मंदिराक गोंयच्यान गेल्ल्यो विटो आतां दिल्ली नव्या संसद भवनाचे निर्माणाक दरेक राज्याची माती गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतली माती घेवन भूमिपूजन. पणजे रस्त्यांच्या कामात भ्रष्टाचार. गोंयांत 200 कॉन्ट्रॅक्टर, मात पणजेची सगळीं कामां एकाच कंपनीक. आपाक आमदार पीसीएचेर दुबाव. काब्राल म्हणटा जांची पिलां पास तांचे कडच्यानूच रस्त्यांची दुरुस्ती. केंद्राचे आयुष्मान भारत स्किमी खातीर बरेपैकी कामगिरी केल्ल्या आयुष दोतोरांचो आरोग्य खात्यान केलो भोवमान. संवसारांतली सगळ्यांत मोठी हेल्थ स्कीम, 5 लाखांचो वैजकी विमो. बुधवारा राती अकस्मात हाय व्होल्टेजीन नागेशी 30 घरांची लुकसाणी. Fridge, fan, TV, bulb, laptop, AC जळून काबार. एकल्याच्या घरांत खाटीकूय उजो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 20,000 वयर, एक्टिव्ह केशी 1,43,000. फाटल्या 24 वरांत 47 जाण सोंपले. नऊ, 10 आनी 12 ऑगस्टाक सोरो विक्री बंद. पंचायत वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर निर्णय. सरकारान केली अधिसुचोवणी जारी. ब्रँडेड कंपन्यो टॅक्स चुकोवंक लेबल काडून करताल्यो पॅकिंग म्हूण जीएसटी लावचो पडलो. 5% जीएसटी पॅकेज आयटमांचेर, सुट्या मालांचेर न्ही. जीएसटी कावन्सील वांगडी माविन उलयलो. कुर्टी लावपी मूळ कर्नाटकाच्या 2 चोरांक फोंडें पुलिसांनी उखल्ले. हवेली कुर्टीत एका घरांतल्यान चोरिल्ले लाखभर रुपयांचे भांगर जप्त. मुरगांव उपजिल्होधिकारी कचेरेत वेगवेगळ्या खात्यांची बसका. आमदार ताजी हजर. आमदार म्हणटा वास्कोतले येरादारीच्या आडखळींचो प्रश्न सुट्टलो. सांग्यार आयआयटीक डिमार्केशन सुरू. कोणाचोय क्लेम आसल्यार संपर्क करचो. टायटल क्लियर नासल्यारूय इश्यू सोडयता, मात आडमेळी खपोवन घेवचे ना. आमदार मंत्र्याची शिटकावणी. पंचायत वेंचणुके खातीर पयलेच फावट वेंचणूक आयोगान लॉन्च केलो लोगो. उमेदवारांनी आचारसंहिता पाळची. उमेदवारांच्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष म्हूण शिटकावणी. लोकांनी मतदानाक येवचें म्हूण उलो. स्मृती इराणीचे धुवेचे कथीत बार रेस्टॉरंट प्रकरणाक लँड फिलिंगाचो अँगल. लँड फिलिंग करून Silly Souls cafe and bar उबारला म्हूण आयरिशाची सिटीपीत कागाळ. टावन प्लॅनर करतले इन्स्पेक्शन. गोंय ट्युरिस्टीक स्टेट. ट्युरिस्टांची बोल्सांय गरम आसतात तेन्ना नसत्यो गजाली जावं येता. संवसारीक मानव तस्करी दिसा निमतान डीजीपी उलयलो. बेकायदेशीर स्पांचेर कारवाय, कायदेशीरांक आडमेळी ना. काणेपारा एका पुलिसान घराचेर मोखली गाडी, घराची भिंत कोसळ्ळी. घरमालकान केली पुलीस कागाळ. ड्रायव्हर पुलीस बेशिस्त आशिल्लो, धड दोकुमेंत नाशिल्ले म्हूण आरोप.